ಸುಮಾರು 350 ವರ್ಷಗಳ ಸುದೀರ್ಘ ಚರಿತ್ರೆ ಇರುವ ಕೆರೆಕಟ್ಟೆ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಅಧಿಕೃತ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಸಂತರ ಪೂಜಾ ಅವಶೇಷದ ವಾರ್ಷಿಕ ಮಹಾಹಬ್ಬವು ಇದೇ ಫೆಬ್ರವರಿ ತಿಂಗಳ 17ನೇ ತಾರೀಕು ಮಂಗಳವಾರದಂದು ನಡೆಯಲಿರುವುದು. ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಬಿನ್ನಹದ ಮೂಲಕ ದೇವರಿಂದ ಪಡೆದ ಅನೇಕ ಉಪಕಾರಗಳನ್ನು ಸ್ಮರಿಸಿ ಆ ದಿನ ಬೆಳಿಗ್ಗೆ 10:30 ಗಂಟೆಗೆ ಉಡುಪಿ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರು ಪರಮಪೂಜಾ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಐಸಕ್ ಲೋಬೋ ಇವರು ಅರ್ಪಿಸುವ ಕೃತಜ್ಞತಾ ಬಲಿಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ಕುಟುಂಬದ ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯರೊಂದಿಗೆ ಪಾಲುಗೊಳ್ಳಲು ಆದರದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನು ನಾನು ಸ್ವಾಗತಿಸುತ್ತೇನೆ. ಆ ದಿನ ಸಂಜೆ 4 ಗಂಟೆಗೆ ಯೇಸು ಸಭೆಯ ವಂದನೀಯ ಗುರುಗಳಾದ ಪೃಥ್ವಿ ಇವರು ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ವಿಶೇಷ ಆರಾಧನೆ ಹಾಗೂ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುವರು. ಬನ್ನಿ, ಮಹೋತ್ಸವದಲ್ಲಿ ಪಾಲುಗೊಳ್ಳೋಣ ಹಾಗೂ ದೇವರಿಗೆ ಸ್ತುತಿಸ್ತೋತ್ರ ಸಲ್ಲಿಸಿ ಅವರ ಅನಂತ ವರಗಳಿಗೆ ಪಾತ್ರರಾಗೋಣ. सोमी सगळ्या संसाराच्या पातकाक परिहार बली जाल्लो. तुझे बलये मुखांतर सगळ्या लोकांच्या पातकांक परिहार मेळ्ळो. वै जेसू सगळ्या लोकांच्या पातकाक
परिहार मेळटा आसतना म्हज्या हर एका समस्यांत, म्हज्या हर एका कश्टांत, म्हज्या हर एका नश्टांत, म्हज्या हर एके पिडेंत, म्हज्या हर एका वळवळ्यांनी, म्हज्या हर एका बंदपासांनी तुजे थंय परिहार आसा. आनी ह्याच विश्वासान हो परिहार तुजे थंय आसा आनी हो परिहार म्हाका मेळटा म्हळ्यार त्या भावार्थान आज तुजे समोर तुजे सत्तेचेर, तुजे पत्वेचेर, तुज्या वटपणाचेर भावार्थाने विश्वास दवरून हांव हांगासर तुजे समोर दिव्येरसर पडला. येसू क्रिस्त हांगासर जायत्या जाग्यांत हांव पयस लोक येवन तुजे समोर सर पडला. वय तुजे ते परिहार आसा आनी तो आमकां मेळटा म्हणल्यार विश्वासान. येसू क्रिस्त आमच्या सालत्या जिवितांत, आमच्या हर एका समस्या वेळार, आमच्या हर एका कश्टा वेळार, आमचे पिडे वेळार तुजो परिहार आमी सोदलो तेन्ना तो परिहार तुवें आमकां दिलाय. तो परिहार आमी भोगलेलो आसा. त्या परिहारा मुखांतर आमच्या कश्टांतल्यान, आमच्या समस्यांतल्यान, आमच्या बंदपांतल्यान, आमच्या संकलेंतल्यान आमी भायर पडलेली आसा. आनी ह्या पासून तुका अर्गां दिता आसतना, तुजी स्तुती आमी गाता आसतना, तुजें नांव आमी वाखाणटा आसतना तुजे थंय तो परिहार आसा. तो आनीकय आमकां मेळटा म्हळ्यार विश्वासान आज आमी आमचे थंय आसलेले सगळे बंदपास, आमचे थंय आसलेल्यो सगळ्यो दुखी, आमकां खणवळ्याक या आमकां वळवळ्यांक कारण करता ती सगळी कारणां, आमकां आकांताक व्हरतात ते आमचे सगळे समस्ये आज तुजे समोर आमी दवरता, तुजे समोर आमी हाडटा. आनी तुजो परिहार आमकां जण एकल्याक तुजे लागीं मागतेल्यांक तूं व्हड मापान या पवित्र सक्रामेंता मुखांतर, या आराधना मुखांतर वो वेळ तुजे सोबें तुज्या सहवासपणांत करसिल्ल्या या वेळार आमकां फावो कर म्हणून आमी मागता आनी तुजें आराधन आमी फुडें व्हरता. ಕರಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ, ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ
कष्टांच्या दुखाच्या सागरांत बुडून असलेली तुझ्या सरशी आयलेल्या वेळार तू तांच्या कष्टांत तांच्या दुखांत तांचो हात धर तांकां त्या सागरांतले दुखाच्या सागरांतले तू वयर काडताय. कशें पेद्रूक बुडलेल्या पेद्रूक हात धरून तुवें वयर हाडलोय की तशें तूं आमकां हर एकल्याकी वयर हाडताय. हे सगळ्याचे जेजू क्रिस्ता तुझ्या सरशी आयिल्ल्या तुजेर विश्वास दवरलेल्या ताका आपडल्यार पुरो ताची सवळी आमचेर पडल्यार पुरो ताच्या तोंडांत एक उतर आमचे पासत आमकां बरें मागून आमकां भलायकी मागून भायर आयल्यार पुरो म्हणून विश्वास व्यक्त कर. कोणे तुझे सरशी येवन तांचे दूख तुझे समोर दवरले गे, कोणे तांचे कष्ट तुझे समोर दवरले गे, कोणे तांचे ते असलेले बदपास तुझे मुखार दवरले गे. हे सगळे सुक्रिस्ता तुवें तांकां सगळ्यांक तांच्या त्या दुखाच्या सरोवरांत दुखाच्या सागरांत तुवें हात धरून वयर उखल्लें. आज म्हाका जेजू ह्या सक्रमताच्या आराधना वेळार तूं आमचो जण एकल्याचो तुजे सरशी आयिल्ल्यांचो तुजे विश्वास दवरलेल्यांचो तुजे पद्वेचेर तुजे सत्तेचेर पातयेन रावलेल्यांचो हात धरून तूं खंडीत जावन आमकां वयर काडटाय म्हणल्यार विश्वासान आमी हांगासर आसा आनी तुजें आराधन करता. तुजे समोर तुज्या सांगतपणांत तुजे लागीं मागून तुजे उपकार आठोवन तुका अर्खान दिवन आमी करचोसो वेळ मंगळा जेजू तुजो हात आमचे सरचे येवचो वेळ तो जावं दी, आमचे हात धरचो तो वेळ जावं दी, तुजो हात आमच्या हाताक मेळचो तो वेळ जावं दी आनी ह्या वरवीं आमच्या दुखेंतले आमच्या कश्टांतले आमच्या बांदपासांतले आमच्या आकांतांतले आमकां सुटका मेळचो वो वेळ जावं दी म्हळ्यार त्या विश्वासान त्या भावार्थान त्या व्हड विश्वासान हे मागणें आमी करता. हे आराधन मंगळ जेजू आमी करता. ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತಿಸಿದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚನೆಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತಿಸಿದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತಿಸಿದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಒಟ್ಟಂಗ್ ಮನಾತ ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ.
hallelujah, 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 hallelujah. येशू ख्रिस्ता कसं करून तुझ्या साक्षी तुझ्या सत्तेचेर पद्मेचेर विश्वास दवरून आयलोगे कशे त्या शतापतीन तुझे ते विश्वास दवरून तुझ्या पद्मेचेर विश्वास दवरून मागलेगे आधार मागलोगे कशा त्या खोटकारान तुझ्या सरशी येऊन ताची खोडाची पिडा नितळ करीसे म्हणून मागलेगे आज येशू ख्रिस्ता तुझे विश्वास दवरून तुझे पद्मेचेर विश्वास दवरून त्या या पवित्र साक्रामेंतान खरेपणी तू हजर असून आमकां तुझे सत्तेन आमकां तुझे पद्मेन तू बरी करताय आमच्या सगळ्या समस्यांक तू परिहार दिताय आमकां आधार दिवन आमच्या जिवितांतून आमच्या कश्टांतून आमकां वयर काडताय म्हळ्यार त्या विश्वासान हांगासर आयिल्ल्या तुझे समोर दवरून तुझे समोर रावन तुझे समोर प्रार्थना दवरतल्या तुझे समोर रावन मागणी भेटयतल्या आनी हांगासर कोणे सकट आमच्या लागीं तांचे पासत तांची मागणी तुझे समोर दवरीचे म्हणून मागणी केलांगे या विनंती केली आसा की ताका सगळ्यांक तू आधार तू फावो करता म्हळ्यार विश्वासान आमी करचे मागणी आमी करचे प्रार्थना तू न्हय मानून घे या आराधना मुखांतर या आराधना तुझे करता आसतना तुझी दिस सकत त्या कुरड्यात वळून गेल्ली ती त्या फटकारात वळून गेल्ली ती मेल्ल्यांक सत जिवंत केल्ली ती सकत आमकां देवोन आमकां लाभो आनी आमच्या सगळ्या कश्टांक आमच्या संकश्टांक आमच्या समस्यांक तुझे तावन तुझे एकल्या तावन मात्र परिहार फावो जावं हालेलुया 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 वैमगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमचो सुमी जेजू क्रिस्त ह्या उंड्या रुपार खरेपणी हजर आसा हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत तो बरयणार अशें म्हणटा अध्याय 4 ओळ 16 भोव अपुरबायचीं उतरां गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आधार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाचे कृपे सिंहासनाक लागीं सरया देवाचे कृपे सिंहासनाक आमी सोमेस्तां लागीं सरया पळय मगाळ भावांनो आनी भयणींनो हीं उतरां परत परत आमच्या मोतीक आमी हाडूंक जाय मोतींत आमी दवरूंक जाय ते विसरूंक नजो पळय तीं उतरां गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आधार मेळचे खातीर गरजे आनी आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आधार मेळचे खातीर आमी धैर्यान न्हय भियान न्हय दुबावान न्हय उण्या विश्वासान बदलाक हांगासर हेब्रेवांक बरोवन तो बरयणार म्हणटा धैर्यान तो म्हणटा कोणाक आमी लागीं सरया कोणाक लागीं सरचें मनशां आनी खंयच्या संगतींक माट मंत्रां कुशीं या कोण संवसारांत इन्स्टंट परिहार आमकां बसयता तांकां न्हय तो बरयणार आमकां स्पश्टपणे म्हणटा तुमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर धैर्यान देवाचे कृपे सिंहासनाक लागीं सरया देवाचे कृपे सिंहासनाक लागीं सरया मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो हांगासर आसा सिंहासन हांगासर आसा सिंहासन हें देवाचें कृपे सिंहासन आनी हांगासर देव बसला उंड्याचें रूप घेवन हजर आसा आनी ह्या सिंहासना मुखांतर तो आमच्या जिविताचेर राजवट चलयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आमच्या चलत्या जिवितांत मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो कोणेय आमच्या जिवितांत राजवट चलयचे जाल्यार आमी कितें करूंक जाय आमी आमकांच ताच्या अधीन दवरी जाय ताच्या अधीन दवरी जाय ताचेर विश्वास दवरी जाय आनी आमकांच ताचे अधीन दवरी जाय विश्वास नासल्यार आमकां आनी एकल्याच्या अधीन आमकांच करूंक
बिलकुल जायना, बिलकुल जायना. दुबाव आसून आनी एकल्याच्या अधीन आमकां करूंक जायना. आमी केदळाय दुबावून आसता. त्या देखून ह्या देवान आमच्या जिविताचेर राजवट चलयची जाल्यार, ह्या देवान आमच्या कुटुंबांचेर, आमच्या भुरग्यांचेर, आमच्या वावराचेर राजवट चलयची जाल्यार आमचें जें कितें सगळें आसा पळया, आमचो वावर जावं दी, आमचीं भुरगीं जावं दी, कितेंय जावं दी, आमी हर एकी ह्या देवाच्या कृपे सिंहासनाक आमी हाडून ताचे अधीन आमी करीत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आनी तो वळमगाळ बाबान आनी बेनिनो, ओ देव, ओ दया करचो देव, ओ आधार दिवचो देव, आमचे राजवट चलयता. ताची राजवट काय दयेन भरलेली, मोगान भरलेली, काकुळतीन भरलेली. आनी वो देव आमचे तें राजवट चलयता. आज म्हाका बाबान आनी बेनिनो, आज आमी पयस पयस तावन हांगासर आयिल्लीं आसा. आज म्हाका एक विशेश दिसलें, कित्याक म्हळ्यार आज सकाळीं फुडें कालच्या दिसा म्हाका फोन केल्लें एकल्यान, दोगांक आपण हाडटा म्हणून सांगिल्लें. आनी ती आज सकाळीं 8 वरांच हांगासर आयिल्लीं. 8 वरां पयलेंच ती हांगासर आयिल्लीं. आनी ती हिंदवांची न्हय, क्रिस्तांवांची, हिंदवांची. आनी तांणी येवन म्हळें, ती केदाळे हांगासर येतात, मागणें करून वेतात. आनी ताणें म्हळें, फादर आदल्या फावटी आमी हांगासर येवन मागून गेल्ल्या आमचे दुबे खातीर आमी मागिल्लें. तें पुलीस खात्यांत SI असो हुद्दो मेळचे खातीर थोडी तरबेती तें घेवन आसा. आनी तरबेतींत जायत्या रितीच्यो चटवटिको आसात, बियाच्यो चटवटिको, कश्टांच्यो चटवटिको. आनी तें बियेतलें. आनी तो म्हणा लागलो, फादर हांगा येवन मागणें करून आमी गेल्या उपरांत ताका एका रितीचें जायतें धैर्य मेळना. आनी ताणें जायत्यो एक्टिविट्यो धैर्यान केल्ल्यो आसात. ताका वयर तावन खंयसर एका स्विमींग पुलाक उडोवंक आसलें. आनी उडोवन कितलेंगे मिटर ताणें मुखार वचोंक आसलें. आनी तें उडोवंक ताका बेन दिसतलें. आनी त्या दिसा तें धैर्यान आमी हांगासर मागून आसल्या तें धैर्यान थंयसर उठलें आनी मुखार गेलें. आनी अशें ताची तरबेती ताणें बऱ्या तरेन संपयली. आनी फेब्रुवारींत ताका एक बरोवची परीक्षा आसा. आनी ती बरी जावचे खातीर तातूंत एकाच एटेम्प्टान पास जावचे खातीर ती आज हांगासर मागोवंक आयिल्ली. पळय म्हाका बाबान आनी बेनिनो, हिंदवांची तरी, हेर धर्मांची तरी तांणी कितें केल्लें, तांकां, ताच्या कुटुंबांक, तांचे दुवेक तांणी देवाच्या अधीन केल्लें. ताणें ताचेर राजवट चलोवच्याक तांणी अवकाश करून दिल्लो. आनी त्या खातीर म्हाका बाबान आनी भयणीनो, ह्या देवान तांचेर राजवट चलयली. त्या चलयेचेर, त्या भयणीचेर आसलेली ती भिरांत ताणें पयस केल्ली. आनी अशें ताचें ट्रेनींग पुलीस खात्यांत SI जावचे खातीर जें कितें ट्रेनींग आसा तें करूंक ताका ह्या सोम्यानच धैर्यान बरयलें. पळय, हिंदवांचें जावन तें वळखून घेतात, भावार्थान तीं वळखून घेतात. पळय म्हाका बाबान आनी बेनिनो, आमचो देव तो. आनी त्या देखूनच हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत म्हणटा, गरजे आकांताच्या वेळार आमकां हर एकल्याक एक ना एका रितीची गरज हर एक दिसा म्हळ्यार बरें उदेता. हर एक दिसा म्हळ्यार बरें आमचेर आकांत येता, जायते पटी आकांत येता. आनी ह्या वेळार म्हाका बाबान आनी बेनिनो, आमकां दयेची गरज आसा, आमकां एकल्यान आदार दिवची गरज आसा. आनी त्या देखून ही दया आनी हो आदार खंयसर मेळटा, ह्या कृपे सिंहासनार बसोवन आसलेल्या त्या देवाक तें मेळटा. म्हळ्यार विश्वासान आमी ताका धैर्यान, विश्वासान, भावार्थान लागीं सरलेल्या वेळार म्हाका बाबान आनी बेनिनो, ताचेर तावन आमकां दुबाव नासतना आमकां तो आधार मेळटा. तर एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. भावार्थ आमचो प्रकटून, भावार्थान, विश्वासान एक घडीभर जें कितें आमचे आकांत आसात, पिडे विशांत जावं पुरो, काम मेळच्या विशांत जावं पुरो, सैरीक मेळच्या विशांत जावं पुरो, भुरग्यांच्या फुडारा विशांत जावं पुरो, घरांत आसलेल्या आर्थीक समस्ये पयस वेच्या विशांत जावं पुरो, आनी कितें जावं पुरो, कितें आकांत तुमचे आसात ते ह्या सिंहासनार बसून आसलेल्या
त्या सोम्या समोर हाडात, विश्वासान हाडात, भावार्थान हाडात, त्या कोटकारान मागलेल्या बरी मागात, जुदेव नाही असलेल्या त्या शातापतीन मागलेल्या बरी मागात, आणि ह्या कृपे सिंहासनांतान वो देव वो राय तुमकां आधार दिता, तुमचेर तो दया दाखयता. धैर्यान मागात, दुबाव नाका, भिरांत नाका, जायत गी जावचें ना गी, आनी कितले दीस अशेंच वेतात गी, केदाळा हे कश्ट परिहार जातात गी, तसलीं सवालां, तसलो दुबाव, तसलो आकांत सोन हांगासर आसा परिहार, हांगासर आसा आमकां दया, म्हळ्यार त्या विश्वासान तुमी मागात. आमची सगळी प्रार्थना, आमचे तें आसता तो विश्वास सोम्यांत तें दवरून आमी हें गीत गावया. हें गीत गायता आसतना आमचें जिवीत ताका आमी समर्पण दिवया, ताका आमी भेटोवन दिवया. ह्या गिता वेळार ताचो मोग आमी नियाळया, ताचो मोग आमी नियाळया. सांगाता ताचे उपकार आमी आठोवन ताका अर्घां दिवया. कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो आमकां सदां लाभचो, कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो आमकां सदां लाभचो. तो तुकोवंक जायना, मेजूंक मेळना, तो वर्णूंक न्हय जावचो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो आमकां सदां लाभचो. देवाचो मोग तो आमकां सदां लाभचो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो आमकां सदां लाभचो. तो तुकोवंक जायना, मेजूंक मेळना, तो वर्णूंक न्हय जावचो. जायना, मेजूंक मेळना, तो वर्णूंक न्हय जावचो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो आमकां सदां लाभचो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो आमकां सदां लाभचो. लोकांनी वर्णन केल्यारी लेखात न्हय मेळचो. लोकांनी वर्णन केल्यारी लेखात न्हय मेळचो. त्या दर्याचे गोंडाये आकाशाच्या मळना सर्वांगी मिकवचो. दर्याच्या गोंडाये आकाशाचे उंचाये सर्वांगी मिकवचो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो आमकां सदां लाभचो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो आमकां सदां लाभचो.
थयेन ताणे वचो खळसाच्या मुळांत पात्या कुळाचेर थयेन ताणे वचो त्या एकल्याच एकल्या पुताक आपल्या खुर्सार बली दिवचो त्या एकल्याच एकल्या पुताक आपल्या खुर्साक बली दिवचो कितलो अप्रेमी देवास मोगतो आमकां सदांच लाभचो कितलो अप्रेमी देवास मोगतो आमकां सदांच लाभचो तो तुकोंक जायना मेसूंक मेळना वर्णूंक न्हय जावचो तो तुकोंक जायना मेसूंक मेळना तो वर्णूंक न्हय जावचो कितलो अप्रेमी देवास मोगतो आमकां सदांच लाभचो कितलो अप्रेमी देवास मोगतो आमकां सदांच लाभचो प्रेमळ पवन आनी बेनिनो कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो ह्या ताच्या सिंहासना मुखांत सिंहासनार तावन आमकां मेळचो तो तुकोंक जायना मेजूंक जायना लाखा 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 लोकांनी वर्णन केल्यारय तो लेखाक मेळना दर्याचे गुंडायेक आकाशाच्या उंचायेक मिकवोंचो मोग तो ताच्या काळजाच्या मुळांत तावन ताच्या काळजाच्या मुळांत तावन तो वाळून आमकां पातक्यांक मेळचो तो मोग तो कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो आमकां सदांच लाभचो ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखांत हो मोग आमकां जण एकल्याक फावो जावं दी जण एकल्याक मेळोवन दी कोण सकट आयच्या दिसा ताची दया मागच्या खातीर ताचो आदार सोदून हांगासर आयिल्ली आसात त्या सगळ्यांक त्या हर एकल्याक हो मोग मेळोवन दी कोणें सकट आमचे लागीं तांच्या गरजां खातीर तांच्या इराद्यां खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा तांच्या भलायके खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा तांच्या उद्देशा खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा तांकां सगळ्यांक हो मोग मेळोवन दी हो जेजूचो मोग ह्या सक्रामेंतान वाळोवन येवचो तो तांकां सगळ्यांक आरावन दवरून दी आनी त्या मोगांत आसची ती ऊब त्या मोगांत आसची ती खुशालाय त्या मोगांत आसचो तो संतोष त्या मोगांत आसची ती धादोसकाय तांकां तो दिवं दी म्हणून आमी मागया हालेलुया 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 हरगां तुका समय जेजू होगळाप तुका समय जेजू स्तुती तुका समय जेजू जय जय तुका समय जेजू हर्षितां तुका समय जेजू वंदितां तुका समय जेजू महिमा तुका समय जेजू आराधना तुका समय जेजू स्तुती तुका समय जेजू होगळाप तुका समय जेजू हालेलुया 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 हे समय जेजू क्रिस्त ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखांतर त्या मोगान तूं आमकां भरताय त्या मोगाची ऊब आमकां तूं दिताय त्या मोगान आमकां सांबाळताय म्हळ्यार विश्वासान आज आमी केल्ली ती मागणी ज्या कोणा खातीर आज मागणी आमी केलां ती मागणी सकट मागणी तूं आयकून घे आनी तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां तूं बर तुज्या मोगांत आसची दादोसकाय तुज्या मोगांत आसची ती शांती तुज्या मोगांत आसचें तें संपूर्ण बरेंपण आमकां तूं लाभय म्हणून आमी तुजे लागीं मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका सुम्यान जेजू होगळाप तुका सुम्यान जेजू स्तुती तुका सुम्यान जेजू जय जय तुका सुम्यान जेजू हर्षितां तुका सुम्यान जेजू वंदितां तुका सुम्यान जेजू आराधां तुका सुम्यान जेजू आमी सुमेस्तां उबी रावया मगळ बाबान आनी बेनिनो देवाचें उतर आमी आयकुया सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप अध्याय 1 वळ 10 13 आनी 17
आता भावानो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नावी हांव तुमचे लागीं परतून मागतां, तुमचे मदें एकसारकी भावना आसा जाय, तुमचे मदें तंड आसा नाये, तुमी एक मनांचे आनी एकच अभिप्रायाचे जावन तुमचे मदें परिपूर्ण एकवट आसूंक फावो. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भावानो, तुमचे मदें न्याय झगडीं उठल्यांत म्हूण क्लोयेच्या घरच्या मारिफात म्हाका कळून आयलां. तें सोमा सांगचें जाल्यार अशें, तुमचे मदें एकलो आपूण पावलासो आनी एकलो आपूण आपोल्लोसो, तिसरो एकलो म्हणटा आपूण केफासाचो आनी चवथो आपूण क्रिस्ताचो म्हणटा. क्रिस्ताचें कितें वांटे जाल्यात वा कांय पावलाक तुमचे पासून कुर्सार केळायलो वा पावलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें. पवित्र स्नान दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलेलो न्हय, म्हाका धाडलेलो सुवार्ता परगट करूंक. तें क्रिस्ताच्या कुर्साचें बळ नपयस जायन अशें मनशांच्या जणवायच्या उतरां विणें ती परगट करूंक म्हाका धाडला. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमी बसया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मुगाळ बाबान आनी बेनिनो, एक घडीभर आमी आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करचें प्रयत्न आमी करया. हें वाचप आयकत आसतनाच आमकां समजता तें कितें म्हळ्यार कोरिंताच्या पवित्र सभेंत एका रितीचे तंड उपजातात. तंड म्हळ्यार पंगड उपजातात. आनी ही खबर सांत पावलोक मेळिल्लीच. सांत पावल तांकां ह्या तंडा विशांत, तांचे मोदें उपजोवच्या त्या पंगडा विशांत उद्देशून तो बरयता. आतां सांत पावल खंय आसा गे म्हळ्यार तो कोरिंतांत ना, कोरिंतांत ना. कित्याक म्हळ्यार थंयच्या स्थळी सिनोगाच्या विरोधपणांक लागून थंयसर ताका इल्लेशें विरोधपण मेळ्ळें आनी ताका लागून तो आतां खंयसर आसा, एफेजांत आसा. एफेजांत आसा आनी त्या देखून तो एफेजांतावन, एफेज म्हळ्यार गांवांतावन कोरिंताच्या पवित्र सभेक पत्र तो बरयता. आनी ह्या पत्राचो उद्देश कितें म्हळ्यार तांचे थंय आसलेले तंड, ते उद्देशून तांकां शिकोवन दिवचो उद्देश. आतां तंड म्हणटा आसतना आमी इंग्लिशांत सिजम म्हणटा. सिजम, सिजम म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें म्हळ्यार कुडके जावचें. आतां आमी वस्तूर पिंता न्ही गे, वस्तूर पिंता आसतना कितें जाता, दोन कुडके जातात, दोन कुडके जातात. तशें कोरिंताच्या पवित्र सभेंत तशेंच 2-3 पंगड तशे थंयसर जाल्ले. आमी पळयता सांत पावल आमकां अशें म्हणटा, कोरिंताच्या पवित्र सभेक उद्देशून तो म्हणटा, कोरिंताच्या पवित्र सभेंत पंगड आसूंक नजो, आसूंक नजो. त्या देखून तो थंयसर तांकां इल्लें शिकोवन दिता. आमी इल्लेशें चरित्रेक फाटीं गेल्या जाल्यार आमी पळयता कोरिंताची पवित्र सभा थंयसर स्थापन केल्ली कोणें? कोरिंतांत पयलो वावर केल्लो कोणें? सांत पावल. सांत पावलूनच पयलो वावर केल्लो. सोडून 1.5 वर्स सांत पावल त्या कोरिंताच्या पवित्र सभेंत जियेल्लो. ताच्या उपरांत हांवें दोळस म्हणलें थंयसर सिनागोगांत इल्लेशें विरोधपण आयल्या उपरांत तो एफेजाक गेल्लो. एफेजाक गेल्लो आनी तो एफेजाक गेल्या उपरांत थंयसर आनी एकलो आयिल्लो. आनी एकलो तो कोण? तो कोण? आपोल्लो. कोण? आपोल्लो. आतां ह्या आपोल्लो विशांत हांव सडीत तुमकां सांगूंक वचना. आपोल्लो विशांत
दंदतांच्या कृत्यां पुस्तकांत अशें आमकां आयकूंक मेळटा. 18व्या अवस्वरांत पळया आपोल्लो विशांत उलयलेलें उतरां. तो उलोवण्यांत सुटसुडीत आनी पवित्र पुस्तकाच्या समजणेंत प्रवीण. कित्याक तो सुटसुडीत आनी कित्याक तो प्रवीण? कित्याक म्हळ्यार तो आयिल्लो अलेक्झांड्रिया म्हणल्यार त्या गांवांत अलेक्झांड्रिया. आनी त्या अलेक्झांड्रिया तावन व्हडले इंटलेक्च्युअल्स पवित्र सभेंत उपजल्लेले आसात. आनी तांची नांवां एक दोन सांगचीं जाल्यार अशें आसा. ऑरिजीन ऑफ अलेक्झांड्रियाचो ऑरिजीन, ताचे उपरांत क्लेमेंट ऑफ अलेक्झांड्रियाचो क्लेमेंट. तितले इंटलेक्च्युअल्स. आनी थंयसर आमी पळयता त्या अलेक्झांड्रियांत ती ग्रेको रोमन सिटी आनी तातूंत एक लायब्ररी आसली. आनी त्या लायब्ररींत सगळ्या संवसारांत आसलेले सगळे बूक थंयसर आसले खंय त्या काळार. कित्याक म्हळ्यार त्या इजिप्ताचो तवळचो राय टोलेमी म्हणलो एकलो तो कितें करता म्हळ्यार ताची एक आशा आसली. कितें म्हळ्यार संवसारांतल्या हर एका कोणशांक मेळचे सगळे बूक त्या लायब्ररीक हाडून त्या लायब्ररींत हाडिचे म्हणून. त्या देखून पळया हांगासर आमकां कळटा अलेक्झांड्रिया म्हणल्यार कुठले तितले हुशार, तितले इंटलेक्च्युअल्स मनीस थंयसर आसले. आनी तसल्या एका जाग्यार कोण आयिल्लो? आपोल्लो. पूण सांत पाऊल खंयच्या गांवांत आयिल्लो? तार्सुस न्ही. तार्सुस गांव तो एक ल्हानसो गांव. आतां तुमी पळयतात जावं बरो एका व्हडल्या टावन एका सिटीक तुमी गेल्यात जाल्यार व्हडल्याच्या भुरग्यांक कन्नड मिडियमांत शिकल्यांक थोडो आवाज जावन तितलें इंग्लीश कॉन्फिडन्स नासलेल्यांक मस्तकच जातात न्ही. तांच्या मदें रावोंक, तांच्या मदें जियोंक, तांच्या सांगता उलोवंक, संवाद करूंक आनी कोप अप करूंक जायते कश्ट जातात. त्या देखून हांगासर आमी पळयता सांत पाऊल असल्या एका गांवांत आयिल्लो. आनी आमी पळयता सांत पाऊल विशांत आनी एक वाक्य पवित्र पुस्तकांत आसा. तें कितें म्हळ्यार ताच्या मासांत एक कांटो आसलो म्हणून थॉर्न इन द फ्लॅश. हें तुमी फ्रेज आयकून आसात जावं पुरो. थ्रोन इन द थॉर्न इन द फ्लॅश. मासांत एक कांटो. आनी थोडे बरयणार पवित्र पुस्तकाचे शिकोवणदार शिकपी कितें म्हणटात की म्हळ्यार सांत पाऊलच्या मासार आसलो कांटो कितें म्हळ्यार तो उलयता आसतना ताका स्टॅमरींग आसलें म्हणून. आमी स्टॅमरींग म्हळ्यार कालें कोंकणींत गाग म्हणटात न्ही. उलयतना गागोवचें म्हणटात. त्या देखून गाग तशें उलोवचें आसा. त्या देखून पळया सांत पाऊल तसलो एक उलोवपी. आतां पळया अशें आसतना सांत पाऊल थंय गेल्या उपरांत एफेसाक गेल्या उपरांत थंयसर एक तंडूप जातात. थोडे म्हणटात आपूण पाऊलसो आनी थोडे म्हणटात आपूण कोणाचो? आपोल्लोसो. आनी थोडे कितें म्हणटात की म्हळ्यार एक मेट मुखार वचून कितें म्हणटात आपूण केफास असो. केफास म्हळ्यार कोण? Come on. Who is Cephas? Pedro. Cephas म्हळ्यार पेद्रो. केफस अरेमिक नांव. केफस म्हळ्यार पेद्रो. ताचो अर्थ जावन आसा कोडप न्ही. कोडप. पेत्रा, पिटर. त्या देखून थोडे म्हणटात आपूण केफस असो. पूण आमी पवित्र पुस्तकांत सोदल्यार धनदूतांच्या कृत्या पुस्तकांत सोदल्यार पेद्रोन कोरिंथ सभेंत वावर केल्लो आसा गे. पेद्रोन
कोरिंतांत येवन त्या कोरिंताच्या लोकां सांगाता तो वावर केल्लो आसा गे ना ताणें वावर करूं ना तरी पळया लोक थोडो कितें म्हणटा आपूण केफस असो म्हणटा आपूण पेद्रुसो म्हणटा आनी थोडे आनिल्ले मुखार येवन काले म्हणटा की म्हळ्यार आमी क्रिस्ताचे त्या देखून क्रिस्त सक्तम प्रस वयल्लो त्या देखून आमी क्रिस्ताचे म्हणटात पळया थंयसर कितें गे म्हळ्यार एका रितीन पंगड आसात एका रितीन पंगड आसात आमी चरित्र पळयल्यार असले पंगड जायते उपजल्ले आसात केदाळा पंगड उपजातात गे म्हळ्यार आमी एका व्यक्ती फाटल्यान वेतावन तेन्ना एका व्यक्ती फाटल्यान आमी वेतावन तेन्ना एका मुखेल्याक तो आमचो म्हणलें आमी दाखयता तेन्ना एका व्यक्तीक आमी पळयता 16th सेंच्युरीक आमी गेल्या जाल्यार प्रोटेस्टंट रेफॉर्मेशन म्हणटात प्रोटेस्टंट रेफॉर्मेशन थंयसर उपजाल्लो एकलो कोण आसा ताचें नांव कितें तुमकां कळीत आसा की कांय हिस्ट्री कांय कळीत आसा गे कोण मार्टिन लुथर कोण जावन आसलो कळिता गे तुमकां मार्टिन लुथर कोण जावन आसलो तो एक अगस्टिनियन मॉंक जावन आसलो मटवाशी जावन आसलो याजक जावन आसलो सामान्य मनीस न्हय याजक पळया कितें जालें गे म्हळ्यार थोडे जण त्या मार्टिना फाटल्यान गेले तो आमचो मुखेली त्या देखून ताच्या फाटल्यान गेले आनी कितें जालें पवित्र सभेंत त्या 16th सेंच्युरींतच एक पंगड उपजाले पवित्र कॅथोलीक अपोस्तोलीक आनी एक पवित्र सभेत हांव ते विंगड गेले पळया तंडप जाले ताच्या उपरांत आनी एकलो व्यक्ती आसा तो कोण तो कॅल्विन न्ही गे कॅल्विन ताचें नांव आयकलां गे कॅल्विनिझम म्हणटात आनी थोडे जण कॅल्विना फाटल्यान गेले आनी तांचो एक पंगड उपजालो आनी अशें मुगळ भवनान बीन आमी पळयता कितें जाता की म्हळ्यार केदाळा आमी व्यक्ती फाटल्यान वेताव जायते फावटी ती एक ओडणी आमच्या जिवितांत येवची आसा जायते फावटी व्यक्ती फाटल्यान आमी वेचे तो व्यक्ती तो आमचो त्या देखून ताचें इल्लें बरें जाता त्या देखून तो इल्लोसो काले म्हणटा ताचें आयकोंक बरें जाता थंय आजापां जातात ताचें तें हें जाता एज इफ आमचें चिंतप केलें म्हळ्यार आनी एकल्या तावन आजापां जायनात म्हणल्यार बरें न्ही गे आनी एकल्या तावन देव उलयना म्हणल्यार बरें हांगा पळया आमी इल्लेशें गुंडायेक गेल्या जाल्यार एक तुमकां सांगता थोड्या फावटी पळया कितें एट्रॅक्टीव आसता थोड्या फावटी कितें हातूं आसा तातूंत थोड्या फावटी देव ताचें हांव देव काम करता म्हणलें थोड्या फावटी इल्लेशें दुबावाचें कित्याक म्हळ्यार हांगासर एक एग्जाम्पल आमी दिवचें जाल्यार करिना म्हूण हांव सांगना थोड्या फावटी आमी म्हळ्यार व्यक्ती फाटल्यान वेचें थोड्या फावटी कशें जाता गे म्हळ्यार हांगासर पळया आपोलो आनी पावलो न्ही गे हांवें म्हळें आपोलो इंटलेक्च्युअल उलोवंक सुटसुडीत तितलो बरो उलोवपी आनी पावलो गागेवचो मनीस आतां सोडोण्याच्या चरित्रान आमी पळयल्यार कोणान तावन देवान चड बरेंपण केलें पवित्र सभेक त्या गागेवच्या त्या ल्हानशा तार्सूस गांवांत जल्मल्ल्या त्या कितेंच ऑपोजिशन आसता आसतना थंयसर गेल्ल्या एफेजाक गेल्ल्या त्या व्यक्ती तावन गे या हुशार आपोलाचें नांव आमकां खंयसर आयकोंक मेळटा खाली हांगासर एका कडेन मात्र आयकोंक मेळटा सोडल्यार ताच्या उपरांत आपोलो खंय गेला म्हणून गोत्तना तितलो हुशार मनीस न्ही गे पळय थोड्या फावटी आमी कितें जाता गे म्हळ्यार ह्या व्यक्ती फाटल्यान वेचें एका डेंजराक आमकां व्हरता तें कितें म्हळ्यार सिजम पळय जावं पुरो न्यू लायफ जावं पुरो ताच्या उपरांत पेंटेकॉस्ट जावं पुरो ताच्या उपरांत तितली पंगड आनी जाल्यात थोड्या फावटी आमी पळयता एका पाद्रापा विरोध कितें गी बिशप एक्शन घेता आसतना
ताणें केल्लें सूख ताचें सूख कितें दाखयत आसतना जायते फावटी कितें लोक करता गे म्हळ्यार बिस्पान केल्लें सूख बिस्पान तशें करून आसलें त्या देखून आमी ताच्या खंय खंय घेवन तावन वचून ताच्या वट्टूक वेचे न्ही गे थोडे पदराप आसा तुमकां कळीत आसा जावं पुरो निमाण शुक्रारा सयत मीस भेटयतात आसात गे निमाण शुक्रारा दीस मीस भेटोवचे पदराप आसात गे ना आसात आमच्याच कोडयाल दियेसींत आसात एकलो सड्ड म्हूण सांगून एकलो आसा तो मीस भेटयत आसतना बिस्पाचें नांवें सांगना पापा साहेबाचें नांवें सांगना तुमकां कोण म्हूण कळीत जालें जावं पूण पळया त्या एका व्यक्ती फाटल्यान वचून कितलेशे जण त्या पवित्र सभेत हांव विंगड जाल्ले आसात कितले डेंजरस पळया आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे वीद वावळी आमी जायते फावटी केल्ली आसा त्या देखून हांगासर सांब पावल आमकां म्हणटा सांब पावल ताच्याच विशयांत म्हणटा पळया तो ताका सुबेर दवरिना तो तांच्या लागीं विचारता तुमी आपोल्लोचे तुमी मुजे म्हणटात ताणें त्या लोकांन मुजे म्हणचें ताका पसंद ना पावलो आमकां जाल्यार हांव फादर सुनील असो म्हणल्यार कडले म्हाका इल्लें खुशी जाता म्हजे इतले पाटलावदार आसात म्हाका इल्लेशे वयर दवरचे आसात म्हणून सांब पावलो हांगासर काल म्हणटा तो म्हणटा तुमचे खातीर सांब पावल क्रुसार मेल्लो गे तुमी म्हज्या फाटल्यान येवन म्हजो एक पंगड करिनाका पंगड करिनाका हे व्यक्ती फाटल्यान धांवनाका वीद वावळी करिनाका पवित्र सभेची पंगड आसचें देवाची कुशीन न्हय पंगडा फाटल्यान धांवची देवाची कुशीन न्हय देवान एक पवित्र सभा घडलेली आसा देवान एक कातोलीक पवित्र सभा घडलेली आसा ह्या समय जेजू क्रिस्ताची ती आपोस्तलीक तवळ तावन देवान आयलेली पवित्र सभा बापा ते समज एक जावं म्हणून समयान मागलेलें आनी त्या देखून मगळ भावन आनी बेनिनो तसले पंगड दुसऱ्या शिकवणेक लागून उपजोवच्या त्या पंगडा फाटल्यान आमी धांवूंक नजो बदला सांगपाक हांगासर एक उतर म्हणटा तो कितें म्हळ्यार तुमी एका मोनांचे जायचे म्हणटा तुमी एका मोनांचे आमचे मदें आसचो तो एकवट कितें म्हळ्यार थंयसर सांब पावलो म्हणचो एकवट न्हय बोगनाचो एकवट थोडे फावटी बोगना आमची एक सारक्याचे बोगना आसचे मनीस एक पंगड जातात न्हय गे थोडे म्हणटात एक एग्जाम्पल आमी दिवचें जाल्यार ओके सेम सेक्स मॅरेजीस जावं पुरो आतांच्या दिसांनी चेडे काजार जातात चेडवां काजार जावचें ते एक काले म्हणटात आमी काजार जाता आमी सांगात जी येता म्हणलें तर तुमकां कांय व्हडलो परके विशय न्हय थोडे सांगूंक पुरो आमी त्या विशयान ओके चेडवां सांगत आसून तांणी काजार जाल्यार आमी आमचें चिंताप आमचें बघप सेम त्या देखून तांचो एक एकवट तांचो एक पंगड त्या पंगडा विशयान त्या एकवटा विशयांत उलयना आतां भाऊ बांदवपणाक लागून एक एकवट आसूंक पुरो आनी थोडे म्हणटात कितें म्हळ्यार आमी सकयल हिंदू मुस्लीम आनी क्रिश्चन आमी एकच त्या देखून आमी एक त्या एकवटा विशयांत तो उलयना बदलाक एका मोनांचे तुमी जायचे म्हणटा एका मोनांचे म्हणटा आसतना मौन म्हळ्यार कितें म्हळ्यार हांगासर सांब पावलोन आमी स्टडी करता आसतना आमकां कळटा हांगासर सांब पावलोन उपयोग करचो शब्द कितें म्हळ्यार दुतोरणेच्या गजालींत पवित्र सभेंत जी कितें शिकोवन आसा त्या गजालींत आमी एका मोनांचे जायचे जावं पुरो फॉर एग्जाम्पल हांवें तुमकां सांगचें आतां येवकारिस्ताक संबंद जाल्लें शिकोवन आसा न्ही गे येवकारिस्ताक संबंद जाल्लें शिकोवन आसा येवकारिस्ताक संबंद जाल्लें शिकोवन विविध रितींचें शिकोवन आसूंक सादें आसा गे सांगा सादें आसा गे जेजून विविध रितीन ते शिकोवन विंगड करची साध्यता आसा की ना एकच शिकोवन न्ही गे ह्या बुंड्या रुपार खरेपणी जेजू हजर आसा तितलेंच आनी आतां ती दुतोर ह्या त्या दुतोरणींतय आमी सकयल एका मनांची जायचे तवळ पवित्र सभेंत एकवट जाता आतां कित्याक डिविजन जालां थोडे म्हणटात हांगासर जेजू खाली एक सिंबल रुपार आसा गुर्ता रुपार मात्र आसा इज नॉट रियली प्रेझंट म्हणटात न्ही त्या देखून तांचो एक पंगड फॉर एग्जाम्पल प्रोटेस्टंट दे डोंट बिलीव इन द काले म्हणटात दे बिलीव इन द प्रेझन्स ऑफ
Jesus in the Eucharist, but for a moment नेंगे तो निरंतर ना त्या वेळार मात्र आसता मागीर तो वेता म्हणून तशें तांचें आनी थोडे ते युकरिस्तान जेजू आसा म्हणल्यार अंत पातेना तांचे काली काल्या म्हणटा तो ऑर्केस्ट्रा थोड्या पटी न्ही थोड्या पंगडांनी काली ऑर्केस्ट्रा थोड्या पंगडांनी कितें म्हळ्यार जस्ट काले म्हळ्यार प्रेज एंड वर्शीप तितले मात्र आसचे थोड्या पंगडांनी म्हणचे फेथ अलोन काली भवार्थ आसल्या पुरो थोड्या पंगडांनी म्हणचे वर्ड ऑफ गॉड अलोन आमी देवाचें उतर मात्र हें करचें ताज्या उपरांत पळया शिकोवन कितल्या रितीचें शिकोवन त्या देखून आतां मुरये विशांत आतां जेजू न्हू थोड्या जाणांनी मुरये विशांत आसलेली दोतोर न्हू आमची दोतोर ताणें रिजेक्ट करचें या आमी कितें सांगता तें जायते फावटी तांकां समजना अळयताले त्या देखून त्या शिकोवणेक लागून आमी पळयता पंगड जाल्यात त्या देखून हांगासर सांपाल आमकां कितें म्हणटा एका ह्या शिकोवणे संबंदी आमी एका मनाचे जायचे त्या देखून मोगाळ भावन भयणीनो दोतोर न्हू आमच्या धर्मा विशांत आमच्या सता विशांत शिकचें तें आमकां कितें करता की म्हळ्यार एका मनाचें करता जायते फावटी आमकां दोतोर कळीत ना देखून आमी आनी एकलो म्हणटा एकाल्यान साहेबा त्या युकरिस्तान जेजू ना हळे हांगासर तशें अशें बरयलां त्या देखून ह्या उतरांत तुमकां कितें सांगता की म्हळ्यार जेजू ना म्हणून हय तांणी सांगलें सत म्हणल्यार आमी पवी सभेतान विंगड सरले हांव पळया एकलो मुरये विशांत आनी कितें म्हणटा वय गे साहेबा येदोळ वरेक हांवें मुरयेक हें करना हांवें सूप केल्ली हांवें पाताळ करनासलो आतां तुवें सांगल्यान बरें जालें आतां हांव आनी मुखार तशें करना म्हणून सगळो इमाज्यो आल्तार येतावन पुरो काडच्यो पुरो आल्तार कलीत मुरी ना मुरी भायर न्ही मुरयेक भायर उडोवचें मागीर तांच्या फाटल्यान वचचें पळया हांगासर सांब पावल आमकां सांगता ना थंड जो आनी अखेरीक आमी पळयता इल्लेशें मिक्स केलें एकलो म्हणटा कितें म्हळ्यार आमी आपोल्लोचे आमी केफसाचे आमी म्हणलें केफसान थंयसर मिनिस्ट्री या ताच्या मिसांवार करूंक जाल्यार तवळच्या पवित्र सभेंत केफस जावन आसा 12 आपोस्तलांचो मुखेली म्हणून ताणें मानून घेतिल्लें पळया आमी केफसाचे आतां आमी हर एकल्यान सांगूंक जाय आमी केफसाचे आमी केफस हर एकल्यान आमी केफसाचे जावंक जाय केफस म्हळ्यार सोम्यानच मुखेली जावन विंचून काडलेलो आमी अखेरीक सोम्यांचेच केफसाच्या अंडर आसचें आची मांडावळ ताच्या आडल त्याच्या आधीन आसचें सोम्यान केल्ली मांडावळ त्या देखून केदळा आमी केफसाच्या अधीन आसता आमी सोम्याच्या अधीन आसा आतांचो केफस कोण आतांचो पोप लियो ताचो उत्तराधिकारी तो पेद्रूच्या सिंहासनार आसा पेद्रूचें स्थान आतां तो घेवन आसा त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो केदोळ बरेक आमी केफसाच्या अधीन आसा तोवळ आमी क्रिस्ताच्या अधीन आसा तोवळ मात्र हो एकवट उब जाता ताचे तावन येवची ती शिकोवन त्या पवित्र सभेतां येवची ती शिकोवन एवकरिस्ता विशयान जावं दी मुरये विशयान जावं दी बाप्तिस्मा विशयान जावं दी साल्वासावा विशयान जावं दी रियेके शिकोवन त्या शिकोवणेंत आमी एका मनाची जावन आसतना आमी एकवटीत जाता तर म्हाका भावान आनी भयणीनो येदोळ बरेक सोम्यान आमकां ह्या कॅथोलीक पवित्र सभेंत दवरलेल्या खातीर आमी अर्गां दिता आसतना मुखल्या दिसांनी आमी असल्या एका पासान पडन अशें देवा लागीं आमच्या पसोती मागया आमच्या कुटुंबा पसोती मागया आनी सांगाता आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान कोण आमचे तान विंगड गेल्लीं आसात तांणी फाटीं येवच्या पसोती मागया आनी सांगाता केदळा आमकां तांच्या लागीं उलोवंक अवकाश मेळटा ती आमच्या लागीं उलोवंक येनात आमच्या लागीं उलोवंक येतात गे ना तुमच्या लागीं ते उलयतात तुमच्या लागीं डिस्कशन करतात त्या देखून तुमी कितें करूंक आसा जावं पुरो एवकरिस्ता विशयान जावं पुरो मुरये विशयान जी कितें शिकोवन आसात पयलें तुमी शिका अंडरस्टँड इट ताच्या उपरांत तांच्या लागीं सांगा डिस्कशन करा अशें आनी अशें तुमचें प्रयत्न तांकां परत ह्या एकवटाक कुशीं हाडूंक कितें प्रयत्न तुमी करयेत तें तुमी करा आनी अशें त्या शिकोवणेंत तांणी एका मनाची जावं तांणी सगळ्यांनी केपासाची जावच्याक तुमी प्रयत्न करा ह्या दिशेन आमकां देव आदार दिवं दी कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया आमच्या दोळ्यां मिदंप्या मौनपणी सोम्यांचें आराधन करया अर्गां दिवया ताका स्तुती करया हे दोळूस आमचे
इरादे आमचे गरजो ताचे समोर आमी दवरलेले आसात. आमकां ताचो आदार उदंड मापान फावो जावंक दी म्हणून आमी मागया, विनंती करया. देव ताच्या कृपे आशिर्वादान आमचें जिवीत भरता तेन्ना आमचें जिवीत बऱ्यान मुखार वेता. आमचें जिवीत तें सफळ जाता, फळादीक जाता. आमचो वावर आमकां उपकारता, आमचे प्रयत्न आमकां उपकारा पडटा आनी आमचें जिवीत बऱ्यान वेता. आमचे कश्ट पयस जातात, आमच्या समस्यांक परिहार मेळटा, आमचे संकली तुटून पडटात, आमचे बंदड पयस वेतात. आमचें तें जेगतें मरून गेलां तें जिवन जाता. तर ताच्या कृपे बेसावांनी आमकां भर, ताच्या बेसावांनी आमचें जिवीत सफळ कर, फळादीक कर, तें जिवाळ कर म्हणून मागून आशेन. आनी ह्या बेसांव मुखार तेंच जातलें म्हळ्यार विश्वासान तें बेसांव घेवंक आमी फुडें सरया. सर्व आमी दिबेर पडया. गव्या गीत या बडा सक्रामेंत. येसुम्या जेजू क्रिस्ता, या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना